मतदारसंघातलो भाजप सरकाराचो हो अर्दकुटो कारभार पळयात. वर्ष 2022 आंबे धुलेचे ह्या पुलाचे उक्तावण जाल्ले. सुमार 4 कोटी मोडून सरकारान दूधसागर न्हंयचेर हो पूल बांदिल्लो. हो पूल नाशिल्ल्यान पयलीं गांवच्या लोकांक शाळेच्या भुरग्यांक वड्यांतल्यान आलतड आनी पलतड गाठची पडटाली. पत्रकारांनी हो प्रस्न लावन धरले उपरांत सरकारान थंय हो पूल बांदिल्लो. हो पूल जाल्ल्यान लोकांक थकाय मेळिल्ली. मात आतां 4 वर्सां मायज जाली हे पुलाचे जोड रस्ते अजून जाले नात. हे पयलींचेच वाटेन लोकांक गाडयो हाडच्यो पडटात. रातच्या वेळार तर सामको रिस्की कारभार. पूल तो केन्नासून उरला? एक 4 वर्सां सुमार जाली. अजून जावना? आनी आतां तुमी कशे वयता? आमी हे वाटेन पयलींची वाट ही बारीकशे ते वाटेन वयता आमी. हेच वाटेन वयता? हय. आनी रातची मी मागीर त्रास जायना तुमकां? रातचे जाता पूण लायट बीन कांय ना मरे. काळखान येवचें पडटा? हय, काळखान येवचें पडटा. आनी बायलो जाणटी हेच वाटेन? हेच वाटेन येता. जावपाक जाय असो दिसना तुमकां? जावपाक जाय असो दिसता पूण सरकार करिना? सरकार करिना. कित्याक लागून खबर आहा? ना तशें कांयच खबर ना. उरला पूल जाला आमगे म्हणून आतां रस्ते हेच करना म्हणटा. कितलो 100 मिटराचो डिस्टन्साचो आसता पूण अजून 4 वर्सां जाली जावना? 4 वर्सां जाली जावना. तो जावपाक जाय असो दिसना तुमकां? हे इंजिनियर येवपाचें रातची बी. भुरग्यांक बी घेवन तुमी अशेंच येता म्हणून आयकलां? हे बालवाडी भुरगे शाळे भुरगे येवटेन घेवन येता न्हू. सो त्रास जाता? पडल्यान ते सर्यान तरी न्हंयचेर वचता ना बी तुजें? धनंजय. सावड्डेचो आदलो आमदार आनी PWD मंत्री दीपक पाऊसकाराच्या वेळार हो पूल जाल्लो. दीपकाचो फुडले वेंचणुकेन पराभव जालो आनी भाजपाचो गणेश गांवकार आमदार जालो. सद्या गांवकार गोंय विधानसभेचो सभापती आसा. सभापती गणेश गांवकाराच्या मतदारसंघातलो हो अर्दकुटो कारभार पळयत जाल्यार पुला परस पयलींचो व्हड्यांतलोच प्रवास बरो आशिल्लो अशें म्हणपाचें आंबे धुलेच्या लोकांचेर पाळी. आंबे आनी दाबाळ हे 2 गांवां मदल्यान जी दूधसागर न्हंय वता थंय 2021 WRDन एक फूटब्रीज बांदलेलो. अंदाजे 4 ते 5 कोटी रुपये खर्च केल्लो. पूण अजून पर्यंत जो 100 मिटर जो जोड रस्तो आहा तो अजून पर्यंत जालो ना. आनी गेली 4 वर्सां जाली जो जोड रस्तो जाले ना कारणान आतां लोकांक अजुनूय जे वाटेनूच वयचें पडटा. ताका लागून गांवांत 4 व्हिलर व्हरपाक मेळना. म्हत्वाचें म्हणजे जो फूटब्रीज आसा त्या गांवां थंयच्यान एक 200 ते 300 मिटर अंतराचे माजी खासदार विनय तेंडुलकर त्याच बरोबर सावथ गोवाचे जिल्हा पंचायत अध्यक्ष माजी अध्यक्ष सुवर्णा तेंडुलकर यांचें घर आसा. सध्या राज्याचे सभापती गणेश गांवकर आनी माजी PWD मिनिस्टर दीपक पावसकरूय बी ह्या दाबाळ पंचायत एरियेन रावता. पूण 100 मिटर अंतराचो जो लोकांक जाय आशिल्लो जो जोड रस्तो आहा तो बांदपाक अपयश ठरलेलें आसा. हांगा खंय तरी राजकारण जाता अशें स्थानीक लोकांचें म्हणणें आसा. ही प्रक्रिया बेगीच्या बेगीन सुरू करून लोकांक हो जोड रस्तो तयार करून दिवपाची मागणी आसा. स्थानीक लोक सद्याक म्हणपाक लागलेले आसा की जीव मुठीन धरून व्हड्याचो प्रवास परवडलो पूण ह्या लोकांचें राजकारण नाका अशी स्थिती सद्याक आंबे धुल्ले गांवाच्या लोकांची जाल्ली आसा. धारबांदोडेच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नीश च्यारी. The Voice for Goy.